हाचेर तुमी कशें पळयता? तुमचें कितें स्टेटमेंट आहा? ना, एक म्हणजे बाबुशाच्या ऑफिसांतल्यान कितें इरेग्युलरिटीज किंवा इलिगॅलिटीज जाता हे आश्चर्याची गजाल न्हय. म्हणजे तो सगळेच कितल्योश्योच गजाली इल्लिगल केल्या आसतल्यो आनी हाचो पाडो चीफ मिनिस्टरान एका बायपोलान सुद्दां सांगिल्लो. सो म्हणून that is not surprising. पण हें कितें आसा पळय तें म्हणून इनवेस्टिगेट जावंक जाय आनी ताचेर सारकें हें येवंक जाय, खरें काय रे. पणजेंतल्या लोकांक कोण ऑफिस चलयता बाबुशाचें हें सगळ्यांक खबर आसा. तो आस्क that lady म्हणटा कितेंय काम आसल्यार. सो हें जातलें क्वायट पॉसिबल. म्हजे कडेन ताचो सोर्स ना, पूण आयकपाक आयिल्लें अश्यो गजाली जाता म्हणून. So it needs to be investigated. आनी भारतीय जनता पार्टीन बाबूश हाणें जी नेगेटिविटी म्हणजे लागल्या पळय ताच्या खातीर, ताच्या खातीर एक कावंटर जावंक जाय. आनी म्हणून हें इन्वेस्टिगेट जावन chief minister should take strong action. आनी ते स्ट्रॉंग एक्शन घेतल्यार एवरी वन will appreciate. आतां फुडें कदाचित चवथी उपरांत रिशफल जावपाचे चान्सीस एकदां उलोवन दाखयले. हांव केन्नाच्यान सांगता, he should be dropped. हे ऑल these negative things हे खंय तरी पार्टीक नुकसान दिता. सो शॉर्ट टर्म बेनिफीट कोणाचो कितें जाता म्हाका खबर ना, पण all this negativity will have a negative impact. आनी म्हणून एक chief minister should take strong action and take whatever, म्हणजे हे इन्वेस्टिगेट करपाक घेवंक जाय. हांव जाल्यार ताका काडून उडोवंक जाय केन्नाच्यान म्हणटा. It will be positive thing, people will support it. Thank you.